ऑलमोस्ट तो सीएम पडलो म्हटलं तरी. हम्म. सो बॅलट वोट्स आहा पळय, बॅलट वोटाक लागून सीएम तो निवडून गेला म्हटलं. म्हणजे गिरीशान मुख्यमंत्र्यान फाटल्या 4.5 वर्सां काम केलं पळय न्ही, त्या कामाक तोड ना. ज्या वेळाचेर 2019 ते मुख्यमंत्री जाले त्या वेळाचेर नवीन आसतना प्लस कोविड जालो 2020 आनी 21 आनी हार्डली तांकां काम करपाची संद मेळ्ळी. विशय पॉझिटिव्हली विचार करात न्ही. गांवांत म्हणजे बशिल्ले सिटाचेर सुद्दां ठामपणे बसून काम करपाक त्या वेळाचेर टायम मेळूना. 19 वॉज ओन्ली समवट हाफ इयर आनी मागीर 20 आनी 21 पर्यंत कोरोना आनी 22 इलेक्शन. सो लोकांचे जनते कडेन खाशेलपणान वचून काम करपाची संद पळय जी आसा, जी पावरान बसून सत्तेर बसून जी फांस जाता ती ताणी केली. आनी डेफिनेटली आतां ते 2,500 न्ही, ते थंय जवळ जवळ हायेस्ट म्हळ्यार 5,500 प्लस मतांनी, हांव म्हाका एक्झॅक्टली फिगर ना पूण 5,000 प्लस 6,000 प्लस मतांनी खंय जिखून येतले बरोवन घे. इतलो आमकां खात्री आसा काम केल्याची. सो तांकां परत म्हटलें न्ही हांवें डे ड्रिमींग दिवा स्वप्न कितें आसा तें पळोवनी तांकां यंग जनरेशन फाटले 15-20 वर्सांचे पयलीं कितें केलां, इवन गोंयान कितें केलां ताजे प्रश्न आसा ताजे उत्तर विचार.